आवाज किती रे आवाज किती रे मॅडम तुमचे किती मार्जिन आहे कितली मार्जिन आहे वॉर्ड नंबर मातशी मुखार यो कशें कितें पळयता तीग जाणां आशिल्लीं तुमी चडशे हितून दोग जाण तुमच्या वॉर्डान तीग जाण आशिल्ले हय सो कोणाक डेडिकेट करता तुमी हांव सगळ्या लोकांक डेडिकेट करता कारण आयज हांव हांगा उबें आसा सगळ्या लोकांनी म्हाका वोट केला म्हणून कळ्ळें सो हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा कारण आयज इतलो सपोर्ट म्हाका तेंच्यांनी दिला आनी तो लीड आसा कितले वोटांनी येयले तुमी खंयच्या बेजिसार वोटींग जालें तुमच्या वॉर्डान कितें इश्यूज आहा जावं कितें इश्यूज अशे आशिल्ले लोकां कडेन तुमी उलयल्याच आसतले सो कितें अशें हांव पयलीं आशिल्लें सो आमी कामां केल्लीं सो मॅडम आमची कामां करता म्हणून तांकां सगळ्यांक खबर आशिल्लें सो ती म्हणून की म्हाका तुमी कामां केल्या सो करतली वॉर्ड नंबर कितलो 12 आनी सराचोच फूल सपोर्ट आशिल्लो गेल्या वर्सा कितल्या कितें म्हणटा गेल्या वर्सा म्हणजे तो वॉर्ड तसो नासलो गेल्या वर्सा लिमिटेशन जालो सो लास्ट टायम जे मार्जीन आसली 174 लास्ट टायम स्टेट वॉर्ड 170 म्हणजे लीड आसली 174 पण लास्ट टायम तो वॉर्ड आसलो डिफरंट आसलो आतां ताका मातसो एड ऑन जालो मधुबन एरियात समज तूं सिटींग कावन्सिलर आशिल्लो पूण हे पार्टी तूं रावना पूण तुवें तांकां सपोर्ट केलो सो कशें कितें तिजें काम तिणी केल्लें आसा की ताका फळ मेळिल्लो आसा हांवें काम केल्लो थंय फळ मेळिल्लो आसा एड ऑन जावन तशें सगळे कार्यकर्ते जे आमच्या बरोबर काम दीसभर काम केल्लें आसा तेंचे सुद्दां हांव धन्यवाद म्हणटा की त्यांच्या सपोर्टा शिवाय हे पॉसिबल नासलें सो आय थँक ऑल द वोटर्स ऑन बिहाफ थँक्यू तर आयज तो आसलो सपोर्ट म्हणून हांव मी हांगा आसा विक्ट्री सांग विक्ट्री सांग फुडें येता मातशी एक झिरो कमी जाला मातशें